Krista bagi bodang kwa malisya Yun misa sokot kotian kurung Sumuya viti buka Ekalis mo na shihisam suhukli Deva she adoya utkar Onot baba kani butak Ani bubitat mea Sudah sesna Alleluia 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 भाव बहिणांनो आज जुनाची 27 तारीख आणि खरेपणी आज पेरपेस सुकूल साहेबणीचो खरो सारको पोरबेचो दीस तर आज खरेतपणी पेरपेस सुकूल साहेबणीक फुडें घालून आमकां तिचो आदार मागली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमी ह्या संवसारान जियेतना देवाचेर भावाट बोरवोसो धरून सायबीण मायचे भाशेन जीव तशेंच सायबीण माय दुसऱ्या सवें उदार जाली तशी आमी दुसऱ्या सवें सदोड जावं आनी सदांच सादेपणां सायबीण माय सादेपणान जियेली तशी सादेपणान जिवंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां आदार मागुया पूण जायते फावटी आनी साबार तरेनी आमी चुकल्या अदीक करून आशावादी आमी जाल्या सेल्फीश जाल्या संवसारी वस्तूच्या मनान आमी जियेल्या वखसणे मागुया आनी काळजांत तावन दूख धरून सगळीं बराबर म्हणया हांव पाथी सोरपतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो पिल्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं Amen. Somya kagut kur Somya kagut kur Krista kagut kur Krista kagut kur Somya kagut kur Somya kagut kur देवाक आर्गां दिवया देवान आज पासून आमकां जिवीत दवरल्यात आनी सगळ्या आशिर्वादान आमकां बोलल्यात खुशालकायेन देवाक आर्गां दिवन म्हणया मोहिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इस्ता संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोरपवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका धन्यवाद दिता तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सण एकलो तुमच्या इंटेसा पासत मागात पेरपेर सुकूल सायबिणीक फुडें घालून मागात
देवा आमच्या बापा, तुझी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमकां सद्दां जियेशी कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. जानवाईच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोर्न देवान करूंक ना, जिवणेचो नाश करूंक ताका आवडना. सगलें ताणें रोसलां, तें वस्तूंचें मन रोसलां. संवसारांतलीं रोचना भलायकेन भरलेलीं. तांचें सवें मोर्नादीक वीख मेळचें ना आनी प्रितुमेर नोकराची पदवी चलना. कित्याक प्रामाणीकपण केदींच मरोना. देवान मनशाक उमोर केलो, आपणाच्या सैमा सारको ताका रोचलो. देवचाराचे नाटकायेन की संवसारान मोर्न हाडलें, ताचे बागेली तें जागतलें. देवाचें उतोरें. देवाचे वरद कर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आमी तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सगळीं म्हणुया. आमी तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. हांव तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हज्या वयर नाचूंक दिवंक नाय सर्वेस्परा. तुवें म्हजो आत्मो नोकरतल्यांक वाटयलो. फोंडान देंवलेल्या मोदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोटाय दिली. सबाब, आमी तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सर्वेस्पराच्या भोगतानो ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताजी स्तुती करात. ताजो राग किना भितर नाच जाता, पूण ताज्या बळेपणान जिवीतभर तोखता. जोरी रात काडली दुकां घडोवन, तरी फांत्या पारार संतोसान उलासता. सबाब, आमी तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकूट कर. म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुकान रोडण्यान काडटल्यो दीस तुज्या आदारान आतां उडटा नासता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो नितेकलीं. सबाब, आमी तुका वाकाणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, जशी तुमी सगल्यान पयलीं मुनगे भावार्थान उलोवपाच्या हुशारकायेन, जानवायेन, सगल्या जतनायेन आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयल्ल्या प्रिती मोगान, तशींच ह्याय उदार काळजाच्या कामान पयलीं जायात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी वळखतात. ताचे दुर्बलकाये वरवीं तुमी गिरेज जावचे खातीर तो गिरेज जावन तुमचे पासत दुर्बल जालो. दुसऱ्याच्या गरजांक पावूंक तुमी आपटून दुखतोवचे अशें हांव म्हणना, पूण म्हणूंक सोदतां तें हें. तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तांच्या गरजांक तुमी पावात, आनी एक दीस तांकां चड आसतलें
तांतलें काडून ती तुमच्या गोरजांक पावतली. अशी सगल्याची तीच गोत जातली. तर अशें बरयलेलें आसा, जाका चड आसा ताका ओगलें जावंक ना, आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. देवाचें उतोरये. देवाचे बरोबकार. शिव वर्तमानांक आमची काळजां तयार करूंक सगळीं उबी रावया. Soy Sovesporak, soy, soy Sovesporak, soy, soy, soy Sovesporak, soy, soy Sovesporak, soy, soy. आमच्या सोम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शिव वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फाकयलें, हो मरण परजो लायलें. Soy Sovesporak, soy, soy Sovesporak, soy, soy, soy Sovesporak, soy, soy Sovesporak, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सुमयाक. जेजू परतून होड्यार चडून दोर्याचे पेली तोडी वेतोच लोकांची ओड उरपूच ताचे सोरची एकटवली आनी तो दोर्याचे धोडेर आसलो. तेन्ना जायरूस म्हणलोलो देवस्थानाच्या अधिकारांतलो एकलो आयलो आनी ताका पडून ताच्या पांये पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो. म्हजी धूव मरणाचे तोडीर पावल्या. ये आनी तिचेर तुजो हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचूं दी. आनी तो ताचे बरोबर गेलो. पुष्कळ लोक ताचे फाटल्यान गेलो आनी ताका चेंचतालो. 12 वर्सां रक्तपाट जाल्ली थंय एक बायल आसली. सोबार वैजाच्या हातांत जायतें दूख भोगूनय आनी सगळो आपलो दोळू खर्चूनय तिका कांयच गूण पडूंक नासलो. पूण ती ओदीक पास्ट जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताचे फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोस्त्राक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातलीं अशें ती आपणा भितर चिंताली आनी रोखडीच तिच्या रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें. पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपशींच ओळखून जेजून लोकां वाटेन ओडून विचारलें, म्हज्या आंगोस्त्राक कोणें हात लायलो? आनी ताच्या सिसांनी म्हणलें, लोक तुका चेंचता म्हूण तूं तर पळयताय आनी तरूय म्हाका कोणें हात लायलो अशें म्हणटाय. पूण कोणें हें काम केलें तें पळोवन तो भोंवतणी नदर मारून रावलो. तेन्ना आपणाक कळना तें ओळखून ती बायल भियोन आनी कांपून लागीं आयली आनी ताचे मुखार सरपटली आनी सगळें खरें तें तिणें ताका सांगलें. ताणें म्हणलें, तुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली, शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर थावन धाडलोले मनीस पावले आनी ताणें म्हणलें, तुजी धूव भायर पडली, गुरुजीक आनी त्रास कित्याक दिताय? पूण जेजून ताणें म्हटलोलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियेनाका, भावाट मात दवर. आनी ताणें पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव हांचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाराच्या घरांत पावतोच जेजून बोबाळ आनी लोकांचे रोडणे आनी जायतो विलाप देखलो आनी भितर वचून ताणें म्हणलें, तुमी कित्याक आंकांतल्यात आनी रोडटात? चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी लोक ताका हांसूंक लागले. पूण तांकां सगळ्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडूं आसलें थंय तो भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणलें, तालिता कूम, म्हणजे चेडवा तुका सांगता उठ.
आनी रोखडेंच चेडूं उठलें आनी भोंवूंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं. लोक अजाप जावन भारी थोटाकलो आनी कोणाकूच हें गमना जावंक जेजून जोडजोडीत फॉर्मायलें आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें म्हाका आनी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भाव भिनांनो, सुमार आतां 1.5 वर्स अदीक जालीं. कोवीड हे पिडेंत मारामारीन जायतो लोक मरून गेलो. आनी अशीच एक वस्तोरी, तिचो एक घरकार हेच कोवीड हे पिडेंत मेल्लो. तिणें म्हाका म्हणलें, फादर, कित्याक देव आमकां हें मरण धाडटा, कित्याक आमकां देव मारून उडयता. आनी हांवें म्हाकाच म्हणलें, देव मारून उडयता, कित्याक पासो देव आमकां मारता. आनी हांव हाचेरूच नियाड करतालो. देव जिवीत दितलो, देव आमकां सांगात दितलो, आमकां पेकोवणी दितलो, देव आमकां भरवशान भोगतलो देव. आनी मरण कित्याक धाडटा काय? देवान आमकां रोचल्यांत मोगान आनी कित्याक आमकां मरण धाडटा काय? भाव भिनांनो, हाचेरूच हांव नियाड करतालो. आनी उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 5व्या आवयस्वरांत थंयसर आमकां मेळटा, आदाम 130 वर्सांचे पिरायेर आसतना ताचे सारक्याचो ताका एक पूत जल्मलो आनी हाका सेत नांव दिलें. त्या उपरांत आदाम आनिकूय 800 वर्सां जियेलो. ताका आनिकूय पूत धुवो जल्मल्यो आनी 930 वर्सांचे पिरायेर तो मेलो. तशेंच मागीर ताचो पूत सेत 105 वर्सांचे आसतना ताणें हनोशाक जल्म दिलो. मागीर आनिकूय 807 वर्सां तो जियेलो. आनी थंयसर आखिताचे पिडकेची एके भाशेन कितलीं वर्सां 800 आनी कितें दिलोलें आसा. म्हणजे ते लांब आवक जियेले. आनी पवित्र पुस्तकूय म्हणटा, जो कोण प्रमाणीकपणान जियेता तो लांब आवक जियेतलो. तो आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पडोवंक पावतलो. देवाचो आशिर्वाद ताचेर आसतलो. देवान आमकां लांब जिवीत जिवंक फावो केला. ते कोवीड पिडेंत तिचो घरकार मेलो आनी देवान कित्याक म्हज्या घरकाराक मारलो अशें ती म्हणटाली. पूण अशेंच फाटल्या दिसांनी आनीक एक जाणटी वस्तोरी मेली, 96 वर्सांची. आनी मागीर ती जाणटी म्हणटकच वसोंक जाल्ली आनी अकस्मात बाबडी ती काळीन मेली. आनी म्हणूंक लागली दुसरी जायतीं जाणां जावं देवान तिची काकलूत केली. बरे भाशेन ती गेली देवाशी. वय भाव भिनांनो, देव आमकां पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा, एक वेळ जल्मूंक आनी एक वेळ मरूंक, एक वेळ हांसूंक आनी एक वेळ रडूंक. देवान सगळें थारायलोलें आसा मरण केन्ना येवचें. पूण घडयेक मनीस जायते फावटी आपूण थारायता मरण केन्ना येवचें. घडयेक आपल्या पोटाच्या मस्तेपणाक लागून वो आपणाचेच वस्तूंकी घडयेक सुसायड करता, वो घडये दुसरे मस्ती करतात, घडये आपसूक जावन दुसरे मरतात. वो तिसरे घडयेक इनडायरेक्टली हांव घडयेक आनी कितें वायट वस्तू करता आनी ताचे वरवीं घडयेक दुसऱ्यांक माल पडटा आनी अशें मरण घडयेक बेगीन आमी मागून घेता. तो भिनांनो, एक ल्हानशी काणी. एक भुरगो आसलो आनी तो चलता चलता ताका एका मोडार एक झाड दिश्टी पडलें. वताचे बारार त्या झाडाची गेलो आनी झाडाक विचारलें, झाडा, हांव तुजे पोंदाक सावळेक मातसो बसूं. आनी त्या झाडान म्हणलें, यो पुता बस. आनी झाडान ताका सावळी दिली आनी त्या बराबर ऑक्सिजन सोडलो. स्वास म्हणटकूच तो बरो सुस्कार घेवन थंयसर तो मातसो गो न्हिदलो. मातशा गोश्टान ताका भूक लागली. असल्या वखदार ताणें झाडाचेर नदर मारली, झाडाचेर फोडां दितलीं आनी झाडाक म्हणलें, झाडा, हांव तुजीं फोडां खावूं. आनी झाडान म्हणलें, खा पुता, तुवें जिवंक जाय, तुवें संवसारान रावंक जाय. आनी ताणें फोडां केलीं, पोट भरलें. मागीर एकलोच म्हणटकूच ताका खेळूंक दिसलें. भुरगो तो म्हणलें झाडाक, झाडा, हांव तुजे बरोबर खेळूं. आनी तो ह्या खांद्यारसान त्या खांद्यार उडयो मारूंक लागलो. ताणें जुबो केलो, धलधल केलें, थंयसर खेळूंक लागलो आनी कुशाल हो चेडो खेळटा खेळटा व्हड जालो. व्हड जातकूच ताका आतां एक घर जाय पडलें. ताणें झाडाक म्हणलें, झाडा, म्हाका रावूंक एक घर जाय, हांव तुजे कांय खांदे कातरूं, मेड्यो जाय म्हाका. झाडान म्हणलें, वय पुता कातर. आनी अशें झाडाच्यो कांय खांद्यो कातरल्यो,
झाड घोडे मातशें नागडें जालें पूण आपलें घर बांदलें मातशें वखदान हो मनीस ओदीक मातसो आपस्वार्थी कसो जालो झाड नागडें जालां हें पळोवंक ना पूण म्हाका परतून झाडाशी गेलो आनी झाडाक म्हणूंक लागलो झाडा म्हाका दार करूंक वो आनी कितें करूंक मागीर एक व्हडें बांदूंक म्हाका लांकडां जाय फोडीं जाय हांव तुका कातरूं झाडान म्हणलें वय तुवें ह्या संवसारान जिवंक जाय कातर आनी ताणें तें झाड कातरलें फोडीं केलीं आपलीं दारां केलीं एक व्हडें केलें आनी कांय वर्सांनी भाव भयणानो तो आपल्या घरान खुशालकायेन जियेताना हें झाड आसलें थंयसर घोडेक तो बांद आनी बांदांतल्यान घोडेक जायते फावटी हें झाड आपलीं पाडां थंयसर घट धरताली माती म्हणटकूच वादोड मोटन आयलें दोरयाची लारां मारलीं आनी तो बांद मोडलो सगळें उदक भितर आयलें आनी तें बुट्टी आयली ह्या घरांत रावतलोय मरून गेलो कांय वर्सांनी ते उदकान बुट्ट आनीक जायतीं दुयेंसां आयलीं आनीकूय लोक मरून गेलो पळय भाव भयणानो इल्लीशी काणी पूण आमकां जाय तें शिकयता देवान आमकां लांब जिवीत जिवंक प्रमाणीकपणान जिवंक बरेपणान जिवंक आमकां लांब जिवीत जिवंक हे सगळ्यो वस्तू दिलोल्यो आसा पूण मनीस घोडेक आपस्वार्थीपणान जियेता उत्पत्तीच्याच पुस्तकान 6व्या विस्वारान थंयसरूय मेळटा मनीस एके भाशेन पातो करून आपणाचेर मरण मागून घेता आनी ह्या पासत देवान म्हणलें तेन्ना सर्वेस्परान म्हणलें हांव आतां मनशाक लांब आवक दिवचो ना ते एका दिसा मरूंक जाय तें खरें ह्या फुडें मनीस 120 वर्सां वयर जियोचो ना उत्पत्तीच्या पुस्तकान 6व्या विस्वर 3री वड अशें म्हणटा भाव भयणानो आमी घोडेक जायते फावटी ह्या संवसारांत आपस्वार्थीपणान जियेता आनी हें आयच्या पयल्याय वाचपांत आमी आयकलां जाणवायेच्या पुस्तकांनी थंयसर पयलेंच घातलेलें आसा मरण देवान करूंक ना जिव्यांचो नाश करूंक ताका आवडना जिव्यांचो नाश करूंक देवाक आवडना भाव भयणानो देवान आमकां रोचल्या आनी ह्या पासून लांब जिवीत दिल्लें पूण मनशान पातो करून हांगासर आयच्या जाणवायेच्या पुस्तकान मनीस संवसाराक भुल्ललो संवसाराचे आशेन ओदीक गिरेस्तकाय आपणावपाच्या आशेन संवसारी मनान जियेतालो आनी ह्या पासत खेरीतपणी ताचेर मरण आयलें पातोक खेरीतपणी मरण हाडटा भाव भयणानो आज खेरीतपणी आमी पेरपे सुकूल सायबिणीची परब करतना 3 वस्तू आमच्या मनान दवरया पयले सुवातेर सायबीण माय देवाचेर भावार्थ बोरवंसो धरून जियेली आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां मेळटा हांगासर जायरूस ताची धूव मेल्ली तिका आमी पळयता तिका जिवी केली ह्या जायरुसाक जेजूचेर भावार्थ आसलो बोरवंसो आसलो हांगासर रोग पाट जाल्ली ही वस्तोरी कितले वर्सां आसली तिणें जेजूचेर बोरवंसो दवरलो तेच्या लोबाक हात लायलो आनी ती हे पिडेंतली बरी जाली म्हणटकूच देव आमकां जिवीत दितलो देव आमकां पेकोवणी दितलो देव मारून उडयतलो देव न्हय म्हणटकूच पयले सुवातेर आमी देवाचेर विस्वास भावार्थ दवरची गरज दुसरे सुवातेर आमी प्रमाणीकपणान जियोवची गरज आयचे दुसऱ्या वाचपांत आमकां मेळटा जाका चड आसा ताका ओगडें जावंक ना आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना काय बरीं उतरां जाका चड आसा ताका ओगडें जावंक ना आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना म्हणटकूच देव आमकां फावो तें गरज तें दिता आमच्या मनशाच्या जिवितांत 3 गरजेच्यो वस्तू फूड क्लोथींग आनी शेल्टर जेवण आसरो न्हेसप आसल्यार पुरो आमच्या संवसारांत जीव येता पूण घोडेक आमी मनीस इतली आशावादी जाल्या आशेची जाल्या एक मनीस आपूण ताच्या बरोच ओदीक ग्रेस जावपाचो चिंता घोडेक आपूण आजयेचो एशियाचो घोडेक रिचस्ट पर्सन आपूण ताच्या बरोच आनीक जातलो आपूण व्हडलो जातलो घोडेक दुसऱ्यांक नागोवन दुसऱ्यांक चेपोवन आनी ग्रेस जावपाची सपनां आनी असल्या वेळार घोडेक जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक मारून उडयता आज घोडेक ही पिडा आयल्या घोडेक कोणान तरी चिंतलोलें ह्या भाशेन धाकटेची पिडा घालया ताका घोडेक वखदां मागीर आमकां त्या भाशेन करपाक आमकां अदीक फायदो जातलो घोडेक आपस्वार्थीपणान घोडेक दुयेंस आमी भितर हाडलां मरण आमचेरूच आमी मागून घेतलां आमच्याच पांयार घोडेक आमी कुराड मारल्या आनी आयचें दुसरें वाचप आमकां खिरीतपणी म्हणटा आनी एक दीस तांकां चड आसतलें तांतलें काडून ती तुमच्या गोरसांक पावतली अशें सगळ्यांचीच तीच गोत जातली
म्हणटकूच सायबीण माय दुसऱ्यांच्या गरजा कांताक पावली. खाना गांवांत कितें उणें आसलें थंयसर पावली. आपली मावशी भयण एलिझाबेथ तिचेची गरजा कांताक पावली. आनी अशे भाशेन आमी एकामेकाक ह्या संवसारांत अदीक वर्सां जिवंक आदार दिता. दुसऱ्यांक माडून उडोवंक न्हय. म्हणटकूच आमी सायबीण मांच्या भाशेन सादेपणान प्रमाणीकपणान आमी दुसऱ्यांची सेवा करून एकामेकाक उदारपणान दिवन जिवया. आनी तिसरे सुवातेर आमी संवसारांत जियेतना आपुणूच व्हडली जावपाची कसली आशा धरून न्हय, संवसारी आशा धरून न्हय, सायबीण माय सादेपणान जियेली. आमी सादेपणान जिवया. कांय दीस फाटीं इंटरनेटार अशें एक ग्रेस एक वस्तोरी अशी उलयली. आमी ग्रेस कुटुंबांतली. आमचे लागीं जायत्यो वस्तू आसात, जायत्यो गाडयो आसात. पूण म्हज्या बापायक जें कितें फ्री आसा तें मेळोना जावन मेलो. म्हणजे तिचो बापूय ऑक्सिजन ना जावन हॉस्पिटलांनी कोवीड पिडा जावन ऑक्सिजन ना जावन मेलो. भाव भयणानो, घोडेक आमी इतली आशावादी जाल्या की ऑक्सिजन पासून घोडेक आमी ब्लॅकांनी विकून आनी तसले घोडेक आशावादी जावन अदीक आशेची जावन घोडेक दुसऱ्यांक पासून आमी मारून उडयल्या. आज ह्या विसांत वांटो घेतना तेच सायबीण मांय लागीं मागुया. आशेची न्हय पूण दुसऱ्यांक आदार दितली, सादेपणान जियेतली आनी प्रमाणीकपणान जियेतली असली मनशां आमकां कर म्हूण तेच पेरपे सुकूर सायबीणीक फुडें घालून मागुया. सगळीं उबी रावया आनी आमची बावाटाची उचारणी करून आमचो बावाट जागोया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता तशा एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरीप समलो आकोन मरयता जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर पवित्र त्या बापाच्या उजव्याक बसला तुयें जिवे निर्मलेची मुजबी करूंक येतलो सोत माता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभे भोगता स्वर्गार पातकाचे भोगसणे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. आनी देवळार कांय आमच्यो गरजो बापा मुखार धरून आमकां आदार मागुया. आमच्या पागिवन बापाक आमच्या गवली बापाक आनी हेर सगळ्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत देवान तांच्या वावराचेर आशिर्वाद घालून ते जेजूचे उपकार जावन आपल्या हाताक हाल आसलोले पोरचेक देवाचे वळखीन आनी मोगान चलोवंक पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी बोल मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे नामे कोता तुका पेरपेत सुकूर सायबीण मायेचे मोजतीन आमचे कुटुंब नवसरूंक सगळे सोयेगांचो आनी उपायांचो बरो फायदो काडूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे नामे कोता तुका सोमेस्त आमची भावा भयणां हे कोविड-19 पिडेक सांपडल्यान तांकां पेरपेत सुकोर सायबीण मायेचे मोजतीन पेकोवणी मेळूंक आनी मरून गेल्ल्यान तांकां सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे नामे कोता तुका आमच्या कुटुंबांनी पवित्र सोबेचे शिकोवणे सदांच उक्ती रावन आपलो घोराबो पवित्र सोबेचे शिकोवणे प्रमाणे चलूंक अशें कुटुंबीक जिवीत जेजूच्या तत्वां आनी मुल्यांचेर बांदून हाडूंक तांकां देवाचें बळ आनी कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे नामे कोता तुका बापा, कांय आमी मागणी तुजे मुखार दवरल्या. तुवें आमकां जिवी आनी लांब जिवीक फावो केलो आनी अदीक आमी प्रमाणीकपणान जिवंक आनी लांब जिवीत आमी जिवंक पावूंक आमकां तुजी कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन.
मोठ्या देवाचे कासन कोचून दवरता अर्पण मोठ्या जिवाचे बापाक भक्तीन उबारता उतर मोठ्या देवाचे कासन कोचून दवरता अर्पण मोठ्या जिवाचे बापाक भक्तीन उबारता म्हज्या भाव भयणांनो, या आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकने मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस म्हूण मानून घेवंक देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सभे आसून आमची काळजां उबारुया. आमी ती सभेस परत परता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर ओपतां. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण पुरगोडटां. थीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक कोत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे बसत समोर घेवचे. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Taco por cotuja. Somia Jesu, ami hondo katau, ani hekasit lepieta. Dit levaudi, tu voi bovanie sor, ami tu sen moron por kota. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा,
आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो गुडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बीस साहेबाक आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची उदीक करून लायोनेल पेरेरा आनी दुसरे भाव भयणांनी मागूंक लायला तांचे खरीतपणी तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अंकवार मारये देवाची माये सांगाती वा घेवन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोतवेदार बापा सोरवोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen. आमचो देव जिवीत दितलो देव, मरण न्हय. आमी ताचेर फकत भावाट बोरवंसो धरची गरज, प्रमाणीकपणान जिवोवची गरज, सादेपणान एकामेकाच्या गरजा आकांताक आमी पावची गरज. हेंच करूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीय, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरो किराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोवी पोतमी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. होच तो जेजू, होच तो पेकोणी दितलो देव, होच तो आमकां सांगात दितलो देव. जी कोण प्रमाणीकपणान ताचेर भावाट बोरवंसो धरून जियेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Santam Sharavakyo Shivitam Shepodlongyo Mogal Shizuyoduyo Bavak Buining Bedongyo Santam Sharavakyo Shivitam Shepodlongyo Godai tu shidi tu de Pusvo
तुझी संतोष तुझो आमकां दी फावोरांतली भलायकी Godai tushi tituti Pusvonam kahatushi Sontos tu soam kadi Favotit li polaki Mokashi suyo tuyo Bava poining bedokyo Kasandam charabangyo Jividam chebodlongyo Mokashi suyo tuyo Bava poining bedokyo Kasandam charabangyo Jividam chebodlongyo प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कोडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरो. हे पोरी सोद्दां तुका मोगान एकवटोन सासणाक तोखता तसलो फळ आमी काडूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. Amen. भाव भयणानो, आज जुनाची 27 तारीख आनी पेरपेर सुकूल सायबिणीचो खरो पोरबेचो दीस. ह्या दिसा खरीदपणी सगळ्यांक पेरपेर सुकूल सायबिणीच्या फेस्ताची पोरबी सगळ्यांक हॅपी फिस्ट. आनी ते सायबीण मायन आमकां सदांच राखूं आनी आमकां फुटली वाट चलोवंक आदार दिवं. खरीदपणी आमी फुटल्या म्हयन्यांसान जुलयाच्या म्हयन्यांतावन ल्हव आमी मिसां सुरू करतले. म्हणटकूच केन्ना केन्ना खंयचे वाडे ते आमी तुमकां सांगतले. त्या प्रमाणे तुमी मागीर मिसाक येवची. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं तुझे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार Mahi bebet sukurice tuciac Boga pasot winot gor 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 सदैव जावं पवित आनी खोत नासलेलो गर्भ भोव बाकिवंत आंकवार मारयेचो. Sudesa putani kot naslo gor bobagyunti ankvar maritso आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. Amso desporo kerais ais amkadi ani amemshi suklele bukshita tushi amshi patka bugos ani amka tanen poron dunaka punwaitatli amka nivar नमान मुरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे टायसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पुजीस. Bagiti mare tavashimare amabapya khatit vinodikor atane amcha monacha valaramen मुहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक ate atane suda suda kalamen
तुझ्या गर्भान ये आंकवारीत तूं व्हरतली निर्मूळ. माग आमचे बसत बापा लागीं सजा पुताक तुवें सोंवतलोय. प्रार्थुया. देवा, तुवें कोत नासलेल्या गर्भा वरवीं बागयोंत आंकवारीच्या तयार केलें पुरतें पिराण तुज्या पुताक आमी प्रार्थना तुका, जो दोळ्या मुखार घेवन मोर्न ह्याच पुताचें संभोवली तिका सगळ्या खोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यांत येवच्याक तुजे सोरशीं नितोड जावन सगळ्या पातकांतले जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मायेक उलो मारुया, बरवाशान तिच्या लागीं मागुया. ए माये, ए माये पेरपेस सुकुरीचे पेपेसुकुरीचे बोळे म्हाका बोले म्हाका एका निर्भाग्या एका पातक्याक निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं तुझ्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता आनी तुजेर दवरता तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. सगळो म्हजो विश्वास. ए माये काकलुतीचे ए माये काकुतीचे चुरचुरे कोर मोचे सुचुळे कोर म्हजे हांव आयकोतां हांव आयकतां सगळ्यांनी सगळ्यांनी तुका पाचारलेली तुका पाचारलेली आसरो आसरो आनी बोरवोसो आनी बोरवासो पातक्यांचो पातक्यांचो जातोर जादोर म्हजो आसरो म्हजो आसरो आनी म्हजो आनी बोरवोसो म्हजो बोरवासो पाव म्हाका पाव म्हाका मोगा पासत मोगा पासो जेजू क्रिस्ताच्या जेजू क्रिस्ताच्या उगड तुजे उगड तुजे हात म्हाका हात म्हाका एका दुर्बळ एका दुर्बळ पातक्याक पातक्याक जो येता जो येता आनी आपल्याकूच आनी आपल्याक भेटोयता तुका भेटोता तुका तुजो तुजो सासनाचो सासनाचो चाकोर कसो चाकोर कसो हांव दिनवास हांव दिनवास आनी आर्गां आनी अर्घ देवाक दिता देवाक दिता दिलो देखून दिलोय देखून म्हाका म्हाका ताचे ताचे काकलुतीन काकुतीन हो हो विस्वास विश्वास तुजे थाय तुजे थाय खात्री खात्री जशें जशें हांव सोत मानता हांव सत म्हणटा म्हज्या म्हज्या सासनाच्या सासनाच्या सलवासावाची साल्वासावाची खोटा कोटा जायते पावटी जायते पावटी आदीं आदी निर्भागी निर्भागी जावन पडलो जावन पडलो कित्याक हांवें कित्याक हांवें तुका तुका उलो केलो ना. उलो केलो ना हांव जाणो हांव जाणा तुजे मजतीन तुजे मजतीन हांव हांव जोईत व्हरतलो. सयत व्हरतलो हांव जाणो हांव जाणा तूं म्हाका तूं म्हाका मजत मजत दितेली म्हूण. दितली जर हांवें जोर हांवें म्हजी भेट म्हजी भेट तुका केल्यार तुका केल्या तुजेर पातयेवन तुजेर पातयेवन पूण भियेता पूण भियेता पातकाचे ताळणेत पातकाचे ताळेन तुजो आदार तुजो आदार मागोना जायत म्हूण मागोना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो म्हजो आत्मा हो पळय व्हरतो उपकारचो मागता तुजे ताय मागात. आनी हांव आनी हांव प्रार्थून मागता प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुजे लागीं तुका दिसता तुका दिसता त्या प्रमाणे त्या प्रमाणे कोण भाशेन कोण भाशेन आनी केन्ना आनी केन्ना म्हाका तो मेळूं म्हाका तो मेळूं अदीक करून अदीक करून एम कोणाच्या एमपणाच्या सोबक्याच्या वेळार सोबक्याच्या वेळार सदांच तुका सदांच तुका उलो करूंक उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका आनी म्हणूंक तुका हे मोरये हे माय आदार म्हाका दी आदार म्हाका दी माये माये पेरपेस सुकुरीचे पेपेस सुकुरीचे निर्मी नाका निर्मी नाका हांवें सांडूंक हांवें साडून म्हज्या देवा म्हज्या देवाक अशें जावं. अशें जावं. नमान मोरये कृपेन बोलोले सुरवेस पो तुजे टायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य येसू. Bhagavati Maria, Tavashi Maya, Ama Bapya Katit Vinoti Kor, Atani Amsha Monacha Velaramen, माये पेरपेस सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मोरये कृपेन बोलोले सुरवेस पो तुजे टायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य येसू. Bhagavati Maria, Tavashi Maya, Ama Bapya Katit Vinoti Kor, Atani Amsha Monacha Velaramen, माये Maya पेरपेस Perpet सुकुरीचे Sukuriche, निर्मी Nirminaka, नाका हांवें Have सांडूंक Sadhu, म्हज्या Mosha देवाक. Devak. नमान मोरये कृपेन बोलोले सुरवेस पो तुजे टायसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आनी सदैवचो पूज्य येसू. Bhagavati Maria, Tavashi Maya, Ama Bapya Katit Vinoti Kor, Atani Amsha Monacha Velaramen, माये Maya पेरपेस Perpet सुकुरीचे Sukuriche, निर्मी नाका Nirminaka, हांवें Have Sadhu, सांडूंक Mosha म्हज्या देवाक. Devak. भाग्यवंती मोरये Bhagavati Maria, आदार दी Adarti, ओदृश्टांक सांपडलेल्या Odushtang Sapolina, मजत कोर Mosut Kor, वसोक्त कालसाच्या Osuk Kalsacha, कुशाल कोर Kushal Kor, दुखांक घडयतल्या Duka Goritolya, माग पोरजे पासून Mag Puche जा Pasu, शरातीन Zasharati, देवाच्या मुणयाऱ्यांची Devasha Munarachi, विनोद कोर Vinod Kor, सगळ्या देवाक Soglia Devak, भेटयलेल्या Betololya, वस्तऱ्यां पासून Ustraya Pasu, फावो कोर Favo Kor, तुजो आदार Tuzo Adar, सगळ्यांक Sogliak, जे मागतात Shemakta, तुजो सासनाचो Tuzo Sasnazo, आलाशिरो Alashiro, तुका केल्या आमचो आसरो ए सायबिणी. Adadina, Korsani Tuki Kodini, प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फळ तुजे सोडवणीचो
तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक Amen. कृपणी मागुया. जायती भाव भयणां बरी नात, पिडेंत आसात. जावं कोविडाची पिडेक जायते जाणांक कॅन्सर आनी साबार तरेची पिडा आसात. तांकां पेकोणी दिवंक मागुया. सबाब मुरयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बाबा. जायती हे पिडेक लागून जायते भाव भयणांची सर्वीस केल्यात. आपलो दिसपट्टो गिरास जोडूंक हांगा थंयसर भोंवतात. तांकां फावो तसली सर्वीस मेळूंक आपलो दिसपट्टो गिरास ते जोडूंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Moresin nadal marun amse magne aik baba. भुरगें बाळ नासलेलीं जायतीं भाव भयणां आसात. थोडी आपलो फावो तसलो सांगाती मेळ्ळ्यार पूण मागतात. तांचे देवान नदर घालूंक बापा लागीं मागुया. Moresin nadal marun amse magne aik baba. जायते आमचे तरणाटे कडेन वायट रस्त्यान चलतात. तांणी बऱ्या रस्त्यार येवंक आमची भुरगीं बरे भाशेन शिकूंक बापा लागीं मागुया. Moresin nadal marun amse magne aik baba. जायते दोतोर नर्सी ह्या दिसांनी जायते वावर करतात. देवान तांकांय बरी भलायकी दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Moresin nadal marun amse magne aik baba. जायते कुटुंब तुटलेले आसात, बरे चलनात. तांचे कुटुंब पवित्र घराब्या सारके जावंक बापा लागीं मागुया. Moresin nadal marun amse magne aik baba. भोव मोगाल बापा, मारिया आमची माय तुका मानवली आनी तुज्या पुताची आवयक जावंक तुवें तिका विचून काडली. तिचेर तुजी नदर घाल आनी तिचेच मजतीन केल्ली ही आमची मागणी मानून घे आनी शांती पावय. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. Amen. सोमी जेजू क्रिस्त आसो तुमचे मोदें तुमकां राखूंक, तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. Amen. Besukur sai bini tu ke aham shirani ai kun tu ke mai tu shats burgachi magni ami magdawam sehat sodun besawam sekal tu sehat uklun ami magdawam sehat sodun besawkal tu sehat uklun besawkal tu sehat uklun ami magdawam sehat sodun besawam sekal tu sehat uklun ami magdawam sehat sodun besawkal tu sehat